चिमला आतां मेरेन 22 बेकायदेशीर बोरवेल सील केल्यात आनी उरिल्ले टप्प्याटप्प्यान घेतले. गोंयच्या हेर वाठारांनी अशा तरेचे बेकायदेशीर बोरवेलाचे सर्वेक्षण करून जुनान सील करतले, अशें उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरीच्यान दत्ता मुरगांवकर. प्रोजेक्ट तांणी वॉटर हार्वेस्टिंगाचो विशय करता म्हणून तुमी फाटीं एक फावट उलयले. हय ना. So the projects लक्षात are- घे, काही काही मोठे मोठे प्रोजेक्ट आसा ते वॉटर हार्वेस्टिंग करतात. ना अशें न्ही, तांकां तें टावन प्लॅन कंपल्सरी बी आसा. हांवें बी आमच्या डिपार्टमेंटार रिव्यू घेवपाक लायला की ऑफकोर्स प्रत्येक कन्स्ट्रक्शना फाटल्यान आमगेलो अधिकारी वचूंक शकना, पूण रिव्यू घेवपाक लागला, इन्फॉर्मेशन माग म्हूण सांगलां की बाबा कितल्या प्रोजेक्टां भितर हें वॉटर हार्वेस्टिंग जालां. इंडस्ट्री एरिये भितर सुद्दां वॉटर हार्वेस्टिंग लोक करतात. फॉर वेर्णा बरेचशे कंपनींनी थंय वॉटर हार्वेस्टिंग केल्लें आसा, कळ्ळें की ना? आनी एक दोन एजन्सी आमी आयडेंटिफाय करूंक पळयतात, ज्यो आमच्या हातूंत एम्पॅनल जातल्यो, म्हणजे आमच्या लिस्टा भितर एम्पॅनल जातल्यो, जांचे कडल्यान वॉटर हार्वेस्टिंग करून घेवपाक शकतले. पूण न्ही, त्यो चिमला जवळ जवळ 22 सुमार बोरवेल आमी सील केल्ले आसात. अजून आज आज काल कितें कोर्टान केस आशिल्ली, ताजेर पळयता कशें कितें जालें म्हणून मुखार. आनी समजा गरज पडली जाल्यार लक्षांत घेयात, हो मे म्हयनो आसा, त्या मे म्हयन्यांत बोरवेल जे आहा पळय न्ही, सगळेच टोटली बंद करूंक जायना, पूण तरी आसतना कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे आमी 22 बोरवेल ते बंद केल्ले आसात. अजुनूय बंद करपाक ज्यो आसात पळय न्ही, त्यो संवसार करतात. आमदार मेळोन, सीएमाक मेळोन गेल्लो ऑन दीस बोरवेल. चिमला व्यतिरिक्त आनी जे दुसरे म्हणजे गोंयांत दुसरे काही ठिकाणी आसात ना अशें न्ही. Illegal आयक, आसा. काही ठिकाणी आसात, ताजे हांवें लिस्ट करपाक लायलां, सर्वे करपाक लायल्या. गोंयांत. आनी हय, आनी मेन म्हयनो जायना फुडें जून म्हयन्याचें आमी सिलींग सुरू करतले. पूण अंजुना आतां एक बोवाळ बऱ्याच जाला ठिकाणी, की बऱ्याच. अंजुना आयज काल कितें बोवाळ जाला की थंयसर इलिगल बोरवेल सांपडले म्हणून. तेच सांगता न्ही हांव, बऱ्याच ठिकाणी आमी सर्वे करपाक लायल्या डिविजन वायज. ते सर्वेचो रिपोर्ट घेतलो आनी त्या प्रमाणे मागीर आमी जून म्हयन्यात जेन्ना पावसाचें उदक आसता, आमचें हाजें उदक भरपूर आसता, तेन्ना ह्यो बोरवेल टप्प्या टप्प्यान आमी सील करता. सो तुमच्या डिपार्टमेंटाचो व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांचेरूय दबाव आसतलो, कित्याक असल्या हितून चडश्यो इलिगल बोरवेल मारता. आमच्या प्रोजेक्टांनी? व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स जे बांदतात, buildings. See, that comes under तुजें टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आसा पळय, तांणी तांकां बोरवेल करपाक, म्हणजे कितें करपाक, वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक तें केलां काय कितें पोस्ट करता.